मडगांवचो कोयर हाडून बाणावले उडोवपी पालिकेचो चेअरपर्सन आनी सीईओच्या विरोधात बाणावली पंचायतीन पुलीस कागाळ नोंदयल्या. मडगांवच्या शेडो कावन्सिलान बाणावलेकारांक ते खातीर शाबासकी दिल्या. तेच बरोबर तांणी बाणावलेकारांक कान मंत्रय दिला. हो कोयर हाडपा व्हरपाक जो खर्च येतलो तो चेअरपर्सन, सीईओ आनी मडगांवच्या आमदारा कडल्यान वसूल करून घेयात. कोणाच्यो म्हशी कोण काडटा उठाबशी म्हणटात तशें बाणावलेकारांचें जाला. हालींचीच घडणूक, मडगांव पालिकेन आपलो कोयर हाडून बाणावले हायवे कुशीक उडयलो. बाणावलेकारांनी हेल्पलायन साळ न्हंय देगेरच मडगांव पालिकेन हे कर्तूब केल्ले. पूण बाणावलेकार वगी रावले नात. पंचायतीन मडगांव पालिकेचो चेअरपर्सन आनी सीईओच्या विरोधात पुलीस कंप्लेंट केली. शेडो कावन्सिल फॉर मडगांवचो कावन्सिलर सावियो कुतिनोन शाबासकी दितना बाणावलेकारांक कानमंत्रय दिला. आयकात. शाबासकी दिवपाक सोदता बाणावलेच्या लोकांक, कित्याक ते एकठांय उबे रावन हे जे मेस क्रिएट करताले ते ताजेर आवाज उठोवपा लागून ते मुखार सरले. मारगांव म्युन्सिपल कावन्सिल हे हेच असलीच कारस्थाना जी ओल्ड मार्केट कोर्टा कडेन जेन्ना करताले तेन्ना आमी वीथ प्रूफ सकयट आमी कंप्लेन केल्ले. पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड खंय ना म्हण करूं ना आनी तातूंत आमी दाखयल्लें की पोल्युशन मर्क्युरी जें सिक्स टायम्स हायर आशिल्लें तसलें मटेरियल थिंग घालताले म्हण, पूण कसलोच एक्शन घेवना. सो म्युन्सिपालिटीक म्हाका दिसता एक इम्प्रेशन आसा की मडगांवचे लोक जे हे सगळें सहन करून घेतात, ते भाशेन तांकां दिसता की विलेजीचोय लोक हे सहन करून घेतले म्हणून आनी त्या खातीर हे होलसेल थंय डंपिंग सुरवात केली. So first of all, Margao Municipal Council has violated the own bylaws that they have adopted. In the bylaws, there is another this thing called nuisance detectors. आता nuisance detectors म्हण appoint करचे पडटा municipality, and it include the chief officer, sanitary inspector. Now here the nuisance detectors have themselves become nuisance creators. They are not nuisance detectors no longer. They are nuisance creators today's day when we see that the waste is being dumped in Benaulim. हांव दुसरें सांगपाक सोदता बाणावलेकारांक की in fact four villages, Benaulim, Navelim, Assolna, Cavelossim, Orly, all these river Sal हे आसा, on the banks of the river Sal, all the villages neighbouring the banks of river Sal, that see, we try to avoid mentioning this name, but we are forced to mention this name again and again. हें जें जाल्लें आसा मडगांवच्या आमदाराच्या ब्लेसिंगा शिवाय जावना आनी ताका इतली देवाची भिरांत आसा जाल्यार तेणें ओपनली सांगचें की हें हाजेर म्हाका कांयच नॉलेज ना म्हण. प्रूफ सकयट आमी कंप्लेन केल्ले. पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड खंय ना म्हण करूं ना आनी तातूंत आमी दाखयल्लें की पोल्युशन मर्क्युरी जें सिक्स टायम्स हायर आशिल्लें तसलें मटेरियल थिंग घालताले म्हण, पूण कसलोच एक्शन घेवना. सो म्युन्सिपालिटीक म्हाका दिसता एक इम्प्रेशन आसा की मडगांवचे लोक जे हे सगळें सहन करून घेतात, ते भाशेन तांकां दिसता की विलेजीचोय लोक हे सहन करून घेतले म्हण आनी त्या खातीर हे होलसेल थंय डंपिंग सुरवात केली. गोवा 365 खातीर संदीप तुयेकार, जवाहर बर्वे आनी सानिका नागवेकार.